आमी आयज सगळे गोंयकार एकठांय जाल्ले आहात, गोंयचे जेन्युइन गोंयकार, आनी आमी एकठांय जाले सांगपाक की हो कार्नावाल पळय आतां तेणी आतां करपाचो तयारी केल्या, तो कार्नावालाचेर निश्चय मारपाक, आनी आमकां तो कार्निवाल नाका, कित्याक आख्खो संवसार हो बंद पडलेलो आहा, फ्लायटी ना, कांय चालू ना, आख्ख्या संवसारान सगल्यो एक्टिविटी बंद जाल्ल्यो आहा. पूण हांव म्हाका खबर ना हो गोंयचो गव्हर्मेंट हो कित्याक फुडें सरला तो कार्नावालाचो फ्लोट करपाक, कित्याक ह्या फ्लोटान आमकां कितेंच फायदो जावपाचो ना. व्हरलेले कडेन आमचे पयशे आमचे एक्स सेकेंड्स मनी वील बी वेस्टेड, आनी कोणाक तें कमिशन मेळटलें, तें कमिशन मेळपाक लागून हो फ्लोटाची तयारी करता जाल्यार आमकां तें सजमना. आमकां कशेच भाशेन हो फ्लोट आमकां जो कार्निवल आमकां जाल्लो नाका, आनी तो करूंकय दिवपाचो ना. चीफ मिनिस्टरान मातशें तकलेन घालचें पडटलें, कित्याक हांव नको बाबू आजगांवकार आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आहा तो सगळेंच फुडें सरता. हांव नको तो कित्याक फुडें सरता, ताका चिंतप ना बाबा तो कार्निवाल केलो जाल्यार कितल्यो केसी आमच्यो वाडोंक शकता, कित्याक आतां ह्या दिसांनी फाटल्या 2 वीक तर पयशे जाल्यार आमच्यो केसी इनक्रीज जाल्या, आनी इनक्रीज जावन आतां हांव नको ते फुडें कार्निवालाक आतां कितलो पासून जालो जाल्यार कितलो इफेक्ट जातलो, कित्याक ताचो इफेक्ट चड जातलो. आतां पळय काजार पासून तर करतलें जाल्यार हे 200 लोकांक परमिशन दितात, 200 लोकांक, आनी कार्निवालाक हजारांनी लोक येता हिंगासर. म्हण तुमी आतां म्हादय तर आमची विकून काडली, आनी तुमी आतां म्हादय विकून काडली म्हणून तूं आमी आतां एक कॉन्ट्रॅक्ट घातला तुमी गोंयच्या लोकांकूय मारून घालपाक ह्या कार्निवालाचे उद्देशी. आख्खो संवसाराक नाका, इवन ब्राझीलाक सुद्दां ह्या वर्साक कार्निवल म्हणटा तो इनडेफिनेटली पोस्टपोन केल्लो आहा. तेणी ते येदो व्हडलो गांव तो थिंगासर ब्राझीलाक फामाद कार्निवाल, थिंगासर पासून कार्निवालान आख्ख्या संवसाराक पयस जावपाचें ना. हांव नको हांकां कसली गोडी लागल्या ती कार्निवाल करपाची गोंयांत. म्हाका जाल्यार दिसता की हो कार्निवाल म्हणटा तो गोंय जावपूच ना. 1 वर्स कार्निवाल जायना जाल्यार कांयच जावपाचें ना, कित्याक आमी गोंयकार कोण पोट भरिना, पोट पळय कोण भरतात ते हेच कोण भरतात, कोण कोत्तात पळय तेच, आमकां आनी कांयच फायदो ना थिंगासर. कित्याक हजारांनी लाखांनी ह्या पॅन्डेमिकान लोक मेल्लो आहा, आनी इतलो लोक मेला आसतना आमी एटलिस्ट 1 वर्स पुडून ते पॅन्डेमीक काबार जायसर एटलिस्ट 1 वर्स पुडून आमी मातशें सुसेगाद रावपाक जाय. कितेंच करिनासतालें, कित्याक ही पळय पिडा पळयल्या ती आमची मातशी पयस घेवपाक. कोणाक फायदो दिसता अशें निलेश तुका? म्हाका दिसता कोण पळय कोत्ता, कित्याक पळय ट्युरिजम मिनिस्टर सदांच म्हणटा द शो मस्ट गो ऑन, आनी तेकाच म्हाका दिसता चड फायदो आहा, तेका लागून तो नासता. कित्याक हांव नको तो 30% कमिशनाचो मनीस म्हणटात ते सगळे, हे म्हणून ते एसेंब्लीनी तिका बोबो मारताले, 30% तेका घोडये तेका मेवता. कित्याक सगल्यांचो गडगडो, सगल्यांचो धंदो सगळें बंद पडलेलें आहा, फकत तेजोच धंदो चालू आहा. तो कितें ना कितें करून ट्युरिजमाच्या हितून नाटकां करून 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 हांव नको तेकाच कित्याक इंट्रस्ट आहा पळय ती. आनी एक हांव मागता, आतां आयजूच आमकां पेपरार येयला थिंगासर की फातोर्डा त्या रुटार थिंगासर ते कार्निवाल करतात म्हणून. विजय सरदेसाय इतलो उलयतालो फातोर्डा एसेंब्लीन की न्यू इयराक इतले ट्युरिस्ट येयले आनी ते घरा वचून तांकां घोडये तांकां ते पॉझिटीव जाले आसतले, नाचले भोंवले हाल्ले जेले पिले म्हणून. हांव कितें म्हणटा, तुज्या फातोर्डा हितून विलेजीन कार्निवाल मोडगोवचो ते आतां कॉमेस करूंक सुद्दां तुकोडे आजून पासून तो म्हणजे आजून पासून तुकोडेन ते बंद करपाक जायना, आनी तुज्या कांय स्टेटमेंट येवंक ना. हांव कितें म्हणटा, तूं आजुनूय बीजेपीक बरो आहाय, तुजी कूड भायर आहा आनी तुजो ओत्मा बीजेपीन आहा, हें हांव ताका विचारूंक सोदतां. I think the government has taken a very wrong decision. Your name, sir? My name is Sukur Menezes. Yeah. I am from Panjim. I think government has taken a very bad decision in times of pandemic. This is not the time when we are going to spend money on carnival. This 300 crores what has been received by the central government, I think it is better spent on upgradation of our hospitals or of our infrastructure. Wastage of money in this type of ordinary things, cheap things which will not even Goans will be present there. I think it's a very bad move. We are not going to draw any Goans or anybody there. Even people who are coming there, we are just inviting trouble. Our COVID situation has subsided slightly, but that does not mean that it will not increase. Unnecessary, we are inviting trouble. Unnecessary, we are doing all these unnecessary things. We are best, we can use this money for something which will benefit the society, like spending it on schools or upgradation of health services. Yeah. Thank you. So, when the IFFI was announced and if we continue for 10 days, then assembly came. The assembly was only for 3 days. How you will compare these 3 things? Sir, if you have seen IFFI, it was not on that grand scale as in previous years.
This was at a very, very low level, and they were only invited people only. Very, very restricted entry. And even it was so restricted, even our legislative party or the assembly, they decided they should curtail it. They did not have more than 3 days. Where did they do it? Anything? If they were interested, if the COVID situation is under control, if everything is controlled, they should have taken up and worked in the interest of the people. All these people, MLAs and all, are they scared of their lives? But they are not scared of the problems they are going to bring us in this holding carnival. For carnival is for whom? Who is going to benefit out of it? Is the tourism minister involved in this? Who else is involved in this? Or is it we are doing it at the insistence of the central government? World famous carnival at Rio de Janeiro has also been indefinitely postponed. If those people can postpone it, what is the significance of holding a carnival in Goa? Even a holding of simple birthday parties or weddings and this and that has been curtailed. Do you think they will give us permission to start up all these carnival dances and all those type of things? Even if they give us carnival dances and all, how they are going to manage it? How they are going to allow the people to dance together? How they are going to do it? We cannot have carnival and all those type of things. I think it is a waste of even if they had spent 12 crore, before that they had spent the 10 crore, this year they had spent 12 crore. This is the thing that you think this is the all complete scam is going on entire? Sir, it is definitely a big scam that is going on, and we are very certain of it. At least the common people are certain of it. This is not going to benefit any of the common people. Maybe these people they are planning to go in for a larger investment on spending on COVID. They are thinking of increasing the COVID casualties, and what has come down, they are planning to increase it. That's what I think. Yeah, right. हो कार्निवल कोता गोंयकारांक लागून वो टुरिजमाक लागून वो कार्निवल कोता फकत बाबू आसगांवकर आपल्या 30% कमिशनाक लागून हेज्या पयलीं कार्निवल एक फाटी इन्सिडंट जाल्लो कावले तेन्ना पोस्टपोन जाल्लो. आतां हेज्यानी तो बस इन्सिडंट जाला, आतां पॅन्डेमीक चालू आजुनी जाल्यार तांकां कार्निवल करपाची गरज कितें? अननेसेसरी. इफ एवरीथींग सिट्युएशन इज नॉर्मलायज म्हणटा जाल्यार ते एवरीथींग शूड बी ओपन. वाय ओन्ली फॉर सर्टन थिंग्स गव्हर्मेंटाक जाय तेच थिंगां दे वॉन्ट टू प्रमोट इट. रिमेनिंग आतां आमचे कल्चरल एक्टिविटीज वेडिंग्स आसता आनी लग्न आसता तांकां देन देर इज अ रिस्ट्रिक्शन. त्या टायमार सावन तेजें पॅन्डेमीक सिट्युएशन म्हणटा. पूण आतां कार्निवल येदो लास्ट केलान कोत्तले ताका मॉनिटर कोण कोत्तले? एसओपी फॉलो कश्यो जातल्यो? इतले लोकांच्या लायफाच्या आरा हे गव्हर्मेंट शेवता. पूण जेन्ना एसेंब्लीक सांगलें तुमी यू कॅन टेक अ नॉर्मल सेशन एसेंब्लीचें, तें तेंकडे आजून 1 वर्स जालें घेवंक शकना. ते आपल्या जिवाक भिता पूण दुसऱ्या लोकांच्या जिवाक तांकां पडलेलें ना. हो फक्त कार्निवल कोता फकत 30% कमिशनाक लागून आनी कांयच ना. हितून कांय टुरिजम डेव्हलप जावपाक वाडपाचें ना, कांय जावपाचें ना. हितून फकत बाबू आसगांवकर आपले 30% कमिशन वाडोवन येतलें. बाबू गवळेकर सदांच म्हणटा मिनिस्टर बाबू आसगांवकर सॉरी, शो मस्ट गो ऑन. सो हाऊ यू रेट? दॅट्स वॉट द शो मस्ट गो ऑन द कॉस्ट ऑफ गोवन्स. हांवें हेका लागून आमी बी डिमांडेड दीस इयर कार्निवल शूड बी कॅन्सल केल्यार व्हडलें कांय जावपाचें ना. नेक्स्ट वी कॅन हॅव इन अ ग्रँड स्केल बट नॉट दीस इयर. So Nilesh Babu, are you taking the action on No, the we are फाल्यां आमी representation दितात आमी. We are giving it to the collector as well as if आमकां तो हेतून दिसता जाल्यार we will even file a PIL in the High Court to stop this carnival. कित्याक during pandemic time having such a big festival, carnival in this scale, म्हाका दिसना it is a good decision. And I don't understand Chief Minister without the consent of Chief Minister, how tourism minister is he a puppet there? म्हणजे हाडून ताका बसयला थिंगासर. or these people they are not taking him into confidence. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टराचें कितेंच चलोन हे धुल्लेले कोण आहा तेच म्हाका दिसता दे आर क्लेमिंग द शॉट. So I think Babu being a deputy chief minister is more powerful than the chief minister. कित्याक तो पळय आयज पासून पळय कितें करता ते स्वताच ताका पोसता ते आनी ते पोचोन येयल्ले आहा ताका. सो म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर इज अ पापीट देर. पापिटो लापिटूय ते म्हाका सजमना तो कितें, पूण म्हाका दिसता दॅट ही इज अ पापीट ओली बिकॉज ताका चेड्डेचो कालर आहा म्हणून ताका चान्स पडलो एज अ चीफ मिनिस्टर जावपाक. बिकॉज आय थिंक देर वर मोर केपेबल पीपल. विश्वजीत राणे इज मोर केपेबल टू बी अ चीफ मिनिस्टर देन दिस वन. मे बी ही वॉज नॉट हॅविंग दॅट लायसन्स ऑफ दॅट खाकी shots, so maybe on that basis he must have got that chance to become a chief minister. A duffer sarko. Your name, sir? My name is Mariano Serra.
हो आतां बाबू आसगांवकार म्हणटा पळय तो हाचो तो माकोड हो कितें पळय तो म्हाकाय हें दिसना तो मातसो माकडाच्या भाशेन तो हिंगा सोडया थिंगा जाम करून येता तो स्ट्रेन आतां तेणें आतां ह्या पॅन्डेमिकाचेर हें घेतला की कार्नावाल करूया. कार्नावाल हो कोणाक जो कार्नावाल हो करपाक जाय जाल्यार बोडगेश्वराची जात्रेक FIR कमिटीचेर कित्याक केलो तेणी थिंगा FIR. म्हजें नांव रोमा फेर्नांदीस हांव गांवांत आल्दोनचो. आतां आमकां खबर पावली की ते सरकार कार्नावाल करता म्हणून. म्हाका दिसना हे सरकाराक जागे आहा न्हिदले काय म्हणून, कित्याक 2012 जेन्ना कार्नावाल आसलो ते दिसा आल्दोना टेरिस जाली कालवी बस एक्सिडेंट जालो आनी थोडे लोक मरून गेले. ते दिसा काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलो दिगंबर कामती सेम आसलो. तेणें कार्नावाल कॅन्सील केलो फक्त 5 लोकां खातीर. हे आतां पेंडेमिकाक इतलो लोक मरून गेलो हे सरकार माती दिसना, मनीस कोण मात्तूय ना. जानवर मेल्यार गोरवां मेल्यार तुमी घालता जेलीन घालता एका कोण कायदे मोडल्यार. आतां तुमी आतां कोवीड करता आसतना पसून तुमी कार्नावाल करता कसलें कामां पयशे येयले ते बरे काम ते पयशे म्हणटात. स्वच्छ भारत तुमी म्हणटा खंय आयज गोंयांत नितळ जाला वचत ती घाण. एका टायमार आमी गांवांतले भायर सरले गमताले एक महाराष्ट्रा पावले ते गोंया भायर पावले म्हणून. आतां आमी स्वता घरांतले भायर सरले आमकां घाण दिसता. ते पयशे येयले ते बरे कामां म्हणटात व्हडले कार्नावालाक म्हणनाकात. ते गोंयकारांक कांयच फायदो जायना हिंगा. सगळे धंदे बंद पडलेले ते गोंयकारांक आदार करात. काल एक तियात्री आसा कोण नाटकान काम करतलो कोण बाजारान काम करता कोण बारीक समाज मनीस आसा तांकां तुमी पयशे बरे काम म्हणटा. ऑल लायटींग घालून कितें मेळपाक आहा सगळ्यांक खबर आहा गोंय घाण जाल्ली आहा म्हणून. स्वता तुमी आतां अतल सितो पूल पळयात वरोस जावन गेले त्या पुलाक एक झाडू तरी मारला हांच्यांनी. इतलो कचरो दिसता की सिटी खंय आनी गांव खंय कांय गोवाना मनीस ना तुमचे कडेन. आतां आहा मातशें पेंट मारतले बरे कामाक ते पयशे म्हणत ते. आनी सरकार मागता बाबा आमचो प्रमोद सावंत आहा बाबा दोतोर तूं शिकता आसतना ती चिंतलेलें आपूण दोतोर म्हणटा जाल्यार मनशाक सांबाळपाक लोकांक फोंडां घालपाक न्ही. कितें ते बाबा मातशें लक्ष घे. हांव इतलें दोन मागता उतरां बाबा कार्नावाल तुमी कॅन्सील करात. कोणाचीच लोकांक वतन ना बाबा कार्नावाल करचो म्हणून. थँक्यू.